शेक ओनराक ह्या वर्साक वी हॅव एक्सटेंडेड द पॉलिसी बाय 1 year. तांचो रिक्वेस्ट आशिल्लो 2 वर्सां. कोविडाची कळा वेळार तांकां त्रास जाल्या, ताचे खातीर 1 वर्स वाडयलें. 1 वर्स वाडयता आसतना वॉट एवर फी स्ट्रक्चर आनी बाकीच्यान तांची कितें कळ आशिल्ली ती we have clarified with them how the government has taken as a stance. Whenever there are issues related to certain areas which they have felt, beach bed and we have already taken up with the chief minister. थोडे रिडक्शन खंय ताका बीच बेडा कडेन करपाक जाय, बाकीचे ते पळोवंक लायल्या. गार्बेजाच्या बाबतींत तांणी सांगलां ही गार्बेज आमचे जे कोण कलेक्ट करतात कित्याक घाले कशें घाले ते पळोवन मुख्यमंत्र्या कडेन आज उलोवन बाय इवनिंग आय थिंक वी शूड कम आउट विथ अ थिंग फॉर देम. ताच्या खातीर फीज भरपाक आय थिंक ऑल ऑफ देम हॅव टू गो एंड स्टार्ट पेइंग द फीज. डेट हॅज बीन एक्सटेंडेड अप टू 4th of November. A, B, C कॅटेगरीचे 3 तरेचे शेक्स आसा, खंयच्या एरियन आसा, कितें आसा हें सगळें एक्सप्लेन करून तांकां एक्सप्लेन करून दाखयल्लें आसा. सो आय थिंक वी नीड टू हेल्प देम एंड दे नीड टू हेल्प अस. आमी खंयचीच गजाल करपाक जाय करूं ना, जी केल्या ती तांकां एक्सप्लेन केल्या आनी तांकां कशें जालां तें एक्सप्लेन केलां. वी हॅव कन्विन्स देम वेर इट इज एंड वॉट इट इज. सो खंय दे हॅव ऑल्सो एग्रीड टू मोस्ट ऑफ दोज इश्यूज. 1-2 एरिया गार्बेज तांकां खंय दिश्टी पडल्या इश्यूज. दॅट इज समथींग वीच वी नीड टू लूक एट. नवी पॉलिसी फुडल्या वर्सा येता तेन्ना आमकां नवें कितें चिंतूंक येता, पूण इन द एक्झिस्टींग पॉलिसी वी कॅनॉट कीप ट्विकिंग कित्याक इट इज अ पार्ट ऑफ द एक्झिस्टींग डॉक्युमेंट. आमी फक्त एक्सटेन्शन दिल्या, मागीर प्रॉब्लेम येता कोणाक दिवना ते बोवाळ मारपाक सुरू करतात. सो आय थिंक वी हॅव टू फर्स्ट अंडरस्टँड वेर इट इज, हाव इट इज. वी हॅव अंडरस्टूड जे आमची शेकवाल्यांची कळ आसा ती आमकांय कळटा. आमी तो त्याच पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान एक्सटेन्शन केलां. फिजाच्या बाबतींत तांणी जो बेड हाजी पीच बेडाची फीज सांगल्या 25,000चे ते म्हाका दिसता गव्हर्मेंट इज रिड्युसींग इट बाय अबाउट 10,000 रुपीज. आनी गार्बेज तांणी सडनली आतां जी नजरेक हाडल्या ती आमी गार्बेजाची विचारून बाय इवनिंग ऑर टुमोरो वी वील गिव देम वॉट इज टू बी टोल्ड अँड वील सी हाव वी कॅन हेल्प देम. बट इम्पॉर्टंट इज टू अंडरस्टँड दिस इज नॉट अ न्यू पॉलिसी अँड वी आर नॉट आस्किंग फॉर न्यू पीपल टू कम इन. कित्याक गैरसमज खंय जाता, हांचे आयकता आनी मागीर बाकीचे येतात की आमकां ऑप्शन करून दी म्हणून परत तो प्रोसेस सुरू. ते कांय ना. आमचे लोक जे 3 वर्सां करताले तांकांच एक्सटेन्शन दिल्लें आसा वो क्लियर आसा. तांचे इश्यूज आसा तेच पळयता आमी, ना जाल्यार परत दे अनदर पार्ट टू कम एंड से की ते आनी हे तांचे भितर मागीर सुरू जाता. सो वन थिंग इज वी हॅव गिवन एक्सटेन्शन टू दोज पीपल हू आर एक्झिस्टींग आनी इन दॅट एक्झिस्टन्स त्याच पॉलिसी डॉक्युमेंटान जे फिजाचे तांकां खंय इश्यूज आसा ते क्लियर केल्या. सायड फीज जे आसा वेर इट कम्स टू बीच बेड्स वी हॅव कन्सिडर्ड दॅट फॉर रिडक्शन. Garbage तांणी सांगलां we will just check what it is and revert back to them. Today or tomorrow we will be able to communicate back to them. Only my request सगळ्या शेकवाल्यांकूय तेच सांगलां, मिसगायड कोणी करपाक येता जाल्यार वी आर देर टू टॉक टू यू अँड गायड यू. कित्याक इट इज नॉट वन वे. गव्हर्मेंट एंड एवरीबडी नीड्स टू वर्क टुगेदर एज स्टेक होल्डर्स. टुरिजम बरें जावपाक जाय आनी आमकां बरें टुरिजम जाय कित्याक बरे टुरिस्ट आल्यारूच शेकवाले जोडटले. कोणी आयले जाल्यार जोडचे ना. Whether Kalangut belt or whichever, we need to change that quality of people coming in. Then only people will start making money, domestic नाल international. बेसिकली आयज जे आमचे शेक ओनर एसोसिएशन आसात आनी टोटल शेक ओनर आसा ते आयज मिनिस्टराक मेळपाक सोदताले जावं डायरेक्टराक मेळपाक पयलीं गेल्ले. सो तेंच्यांनी म्हाका आपयलो की आमी डायरेक्टराक मेळूंक वयता. तेंचे थोडे इश्यूज आसले लायक फी जे इन्क्रीज जाला म्हणटा ते तितून थोडे फीज एडेड ऑन आसात. जशें की आमची गार्बेज फी आसा ती एडेड ऑन जाल्ली आसा. सो हे क्लॅरिफिकेशन घेवपाक लागून आमी डायरेक्टराक पयलीं मेळपाक गेल्ले. सो डायरेक्टर थंय मेळोंक ना. सो डायरेक्टर मेळोना म्हणून डेप्युटी डायरेक्टराक मेळले आनी डेप्युटी डायरेक्टर मेळोन आमकां क्लॅरिफिकेशन कांयच मेळोंक ना उलटशी. सो ताका लागून आमी मिनिस्टराक हांगा सेक्रेटरिएटान मिनिस्टराक मेळपाक येयल्ले आसा आनी मिनिस्टरा कडेन आमी डिस्कशन केलें. एसोसिएशनाचे जे प्रेजिडेंट आसा तेंच्यांनी आनी बाकीचे मेंबर्स आसा तेंच्यांनी डिस्कशन केलें आनी एक्झॅक्ट कसो कितें ब्रेकअप आसा. आनी गेले ते आतां 2 वर्सां कोवीड आसल्या कारणान खुबसो लॉस जाल्लो आसा तांकां आनी कांयच बिजनस तितले लेवलाचेर जावंक ना. सो आयज ते डिस्कशन केलें आनी ब्रेकअप घेतलो. तशेंच जे गार्बेजाची फी आसा ती ऑलरेडी सांगल्या आमी की ती वेव ऑफ करची म्हणून, कारण गार्बेज फी पयलू एडेड ऑन जायनासली ती वांगडा येताली. सो हे फावट तेंच्यांनी गार्बेज फी 10,000 गार्बेज फी एडेड ऑन केल्ली आसा. खंय ना खंय तेंचेर तो वाडटा आनी 2 वर्सांचें जें आसा जे कोविडाच्या टायमार सो ते 10% करून 3 आयज 10% हे 3रे वर्स जालें. सो 10% इन्क्रीज जावन आयज ती खंय ना खंय डायरेक्ट वाडलेली अशी हें जाल्लें आसा. सो क्लियरन्स मिनिस्टराच्या सायडीच्यान तेणें सांगलेलें आसा की कशें ब्रेकअप कसो आसा तो. आनी जेलाचे जे जेलाचो पासून जो हें आसा आयज ते म्हणटा की तेंच्यांनी डिमांड घातला की तो जेलाचो पेमेंट आसा तो वे ऑफ करचो म्हणून. कित्याक 13,000 तांकां पेमेंट करचो पडटा. पयलू ते डिपार्टमेंटान वचून डायरेक्ट सबमीट करताले. सो तें खंय ना खंय तांकां बऱ्याक पडटालें. आयज ते 13,000 प्लस जाल्ले आसा. प्लस गार्बेजाचे सो 23,000 तांकां एडेड ऑन जाल्ले आसा. सो पयलू जेलाचे पेमेंट करताले ते. सो आतां तेंच्यांनी डिमांड केला की जेलाचो आसा तो मायनस करचो म्हणून. आनी फुडें मिनिस्टरानूय सांगलां की आमी जेन्ना पॉलिसी घातली नेक्स्ट इयर आमची टुरिजम पॉलिसी हाडटा म्हणून सांगलां.
सो टुरिजम पॉलिसीन तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन आपूण बसतलो म्हूण सांगला आनी तो डिसिजन घेतले म्हणून. पूण आतां कितें सांगलें एश्युरन्स कितें आतां फक्त एश्युरन्स हें मेळला की जे गार्बेज फी आसा जो गार्बेज फी आसा ते कमी करतले म्हूण सांगला. सो जावं कमी करतले नाल्यार वे ऑफ करतले. आमीच मागला की वे ऑफ करचो म्हणून हो डिमांड घातलेलो आसा. जशें आनीक सांगला ते बेडाची जी फी आसली ती 10,000 आसली आनी खंय ना खंय ती 25,000 केल्ली आसा. सो 25,000 आतां तेवूय आमकां सांगला की आपूण 15,000 करतले म्हणून. त्याक 15,000 पासून चड जाता बट तेवूय आमी सांगलेलें तांकां की मातशी कमी 10% समज हें करता. तो म्हणटा 3 वर्सांची जी आसा कोविडाची 2 वर्सां आनी आतां एक एडेड 1 वर्स. सो 3 वर्सांची हें धरून ती 15,000 सुमार फी फायल अजून पेंडींग उरल्या. सो ते सगळे रावल्या की बाबा केन्ना जातले. ताका लागून तांकां फूल पेमेंट वांगडाच करचो पडटा नाल्यार जेल आसा तो पेमेंट वांगडा घेयना. सो तो फूल पेमेंट केन्ना करपाचो ताकाच लागून आयज क्लियरन्स घेवपाक 1 तारखेक खरें म्हटल्यार आसलें तेंचे बट टील देन ती फायल पेंडींग उरल्या अजून पासून फायल क्लियर जावना. सो मिनिस्टरान एश्युरन्स दिला की सीएमा कडल्यान ती फायल क्लियर करून घेता म्हणून. 20% वाडोवन आमकां लास्ट टायम पळय पॅन्डेमिका टायमार 50% गेल्ली आमकां तितले इनक्रीज जातले दिसलेले. बट आतां पळोवपाक गेल्यार गव्हर्मेंटान कितें केलें गव्हर्मेंटान जी ओरिजिनल फी आसली 22 फी आसली 1,25,000 तेजेर तेमी 10% वाडयल्या. सो ते आतां कितें जाल्यार 1,37,500 जाल्या प्लस बेडेचे प्लस GST मागीर जेल आनी ते टोटल आमकां एक कॅटेगरीचे जाता 2,17,500. सो आमकां कितें जालें पॅन्डेमिकांतून भायर येता आसतना एकदम सारकें सुबेज लागली. ताका लागून आमी एक डिमांड घातलो आमकां 75,000 चार्ज कर म्हणून. पूण गव्हर्मेंटाचें डिसिजन तें. पूण आतां आमी गव्हर्मेंटाक सांगलां की आतां मिनिस्टरान सांगलां आपण लेस कोता म्हणून बट गार्बेजाचे हाफ कोता म्हणून सांगलां 10 आहा ते 5 कोता म्हणून सांगलां आनीक बेडेचे 25 आहा ते 15 कोता म्हणून सांगलां. सो आमी ते वचून डिमांड केला की आमकां बेडीचे 10 दवर आनी गार्बेजाचे चार्ज करनाका म्हणून. ताणें सांगलां हे विकान आमी क्लियर करता. आमी आयज पासून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपण लेस कोता तुमी पयशे भरनाका म्हणून. ताका लागून आमचे थोडे शेकवाल्यांनी अजून पासून पयशे भरूंक ना. ते रावता कितें जायना म्हणून बोलना तेमी. जाता जाल्यार भरताले ते सगळ्यां कडेन एक भाशेन जायना. सो ताका लागून आमी सांगलां मिनिस्टराक बेगीन कर म्हणून कित्याक ते पयशे भरनासतना अजून बोलना तेमी पयशे. आतां दुसरी डेडलायन आहा 4 नोव्हेंबर. सो ती काबार जाता जाल्यार आनी 1 म्हयनो वयतलो कित्याक ती फायल प्रोसेस करता सगळे सायन मारता आनी मागीर कॅबिनेट डिसिजन जाता म्हणल्यार टायम वयता. सो ताका लागून बेगीन कर म्हणल्यार ही डेडलायन आमकां चुकपाक जायना. सो हांव आमचो MLA आमच्या बराबर आयज मुवमेंटाक येयलो म्हणून ताका देव बरें करूं म्हणटा गिरीश बाबाक. तसोच सीएमाकूय आमचो एक रिक्वेस्ट आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा की आमचो रिक्वेस्ट आहा तो मातशें कन्सिडर करचो आनी तो ट्युरिजम मिनिस्टराकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा आमकां बरे भाशेन आयकून घेतलें म्हणून. आनीक आमी मेजर इश्यू जो डिस्कस केलो तो म्हणजे हॉकर्स. आतां तुमी पळयलां आसतलें बिचाचेर कितले हॉकर्स जाल्ले आसात. सो जेन्ना आमी डिस्कशन केलें तेन्ना मिनिस्टरान सांगलें की तेंचे कडेन सद्याक जी पुलीस फोर्स जाय तितली ना म्हणून 62 आसा म्हणून. ही खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. ऑलरेडी डिमांड घातलेलो आसा म्हणटा. सो सीएमान खंय ना खंय हेजेर लक्ष दवरपाक जाय की 200 समज पुलिसांची तेंच्यांनी रिक्वायरमेंट घातला तर जाता तितले बेगीन हें खरें म्हटल्यार येवपाक जाय. कित्याक आतां कितें जाता ते येता थंय कोणी येता भायले येता मायग्रंट येता आनी थंय हॉकर्स कशें कितेंय विकता. आयज ट्युरिस्टाक इफेक्ट जाता. ट्युरिस्ट हॅरेस जाता. कोण कोणाचे बाटल्यो मारता कोण आनी कितें मारता ते वयल्यान तांकां पयशे दिना जाल्यार आनीक शाणपण घालता. सो इतले हॅरेसमेंट थंय जाल्ले आसा आनी कितलेच फावटी ते नोंदणी हाडला तांकां कंप्लेन केल्या तांकां व्हरता फायन मारता परत येता. सो आमी तेंय सांगलां की फायन हे खातीर चड वाडोवपाची जावं इम्प्रिजनमेंट करचें तांकां. कित्याक आयज तेंचेर तो लॉ कांयच ना. ते येता आनी खंयचे खंय कितेंय करता आनी सुटोन वयता आनी परत तेच बिजनसाक लागता. सो हें ऑलरेडी तकल्यो बिकल्यो फोडटा आनी ते आयज ट्युरिस्टांचे खंय ना खंय हॅरेसमेंट जाता आनी अशें समज जायत रावलें नाल्यार खंय ना खंय ट्युरिस्ट गोंयांत येवचीच ना बंद जातले आनी ट्युरिजम खंय ना खंय ठप जातलो. सो हेका लागून आमच्यांनी लक्ष दवरपाक जाय आनी हें आमी ऑलरेडी मिनिस्टरा कडेन उलयल्या की अशें आसा तें आमी खंय ना खंय इम्प्लिमेंट करपाक जाय जाता तितले बेगीन. कित्याक आतां हो सिजन तरी वयतलो सो नेक्स्ट सिजनाकूय सेम जातलें. सो एवरी टायम आमी समज म्हटलें की पुलीस ना एवरी टायम तेंच जातलें. आनी ट्युरिजम इज अ बॅकबोन आसा आनी बॅकबोन खंय ना खंय आमकां सांबाळपाक जाय. डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजम निखील देसाईक मेवले आनी जेन्ना आमी ताका मेवले तो म्हणलो तुमी शेकवाले खबर करता सगळे लांबानी म्हणून देखून. सो तेन्ना आमी सांगलें सर तुवें तो आजून जर आमकां शेकाचें लायसन्स दिवंक ना आनी सद्या तो बिचार लांबानी आसतना हॉकर्स भरल्या तातूंत तुवें कशें म्हणूंक जाता की शेकूनच खबर करता. सो ते ह्या उतराक निखील देसाय डायरेक्टर ऑफ ट्युरिजम सांगता देर इज अ डिमांड एंड देर इज सप्लाय म्हणून सांगता. सो जेन्ना आमी तो म्हणटा डिमांड सप्लाय जाल्यार शेकूनच तो बिचार ना जाल्यार डिमांड हिंचोसान येयलो हो तुमी तो म्हणटा आमी खबर करता जाल्यार हिंचोसान येयलो.
government is department is trying to favor the Lamanis on the beach and put the blame on the shack owners, which is absolutely wrong. We don't harbor. त्यांना बोलले सांगला even the minister भी सांगला if you think we are harboring the Lamanis, cancel our licenses म्हणून सांगला. If at all any of the shack owners is caught entertaining the Lamanis in the shack, cancel our license. But I think so there's a lot of money involved in this. So ताका लागून the Lamanis cannot burn down. I personally have taken an initiative on Baga Beach to stop the Lamanis on the beach and hawkers on the beach. But I was forced by the police to stop this security service that we have.